भौमगळासर पदवेदारा देवा तूं आदीं आसलो आतां आसाय तुजी व्हड पदवी आनी राजवडकी तुवें हातीन घेतलाय आनी तूं राजवडकी चलोवन आसाय ह्या पसत आमी तुका अर्गां दिता तशेंच भौमगळा सोम्या तुवेंच म्हळाय देवाची खोशी करूंक तान येतात आनी बुकयतात ती कितली बागी ती ददोशी जातली म्हण तुवें सांगलाय वय सोम्या ह्या संवसारांत आमी आसल्यार जायत्यो रटावळी आमकां आसल्यार ते कुशीन दवरून तुजी खोशी करची ती तान आनी भूक आमच्या काळजांत तुवें घालाय आनी तुजें उतार आयकूंक ह्या सकाळच्या वेळार तुवें आमकां आपोवन हाडलाय ह्या पसत आमी तुका अर्गां दिता ह्या भोव पवित्र घडये तुका आयकूंक आयिल्ल्या म्हाका ह्या तुज्या भुरग्यांक आमकांच आमी तुज्या अधीन दिताना नाही पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्त्यान सामर्थ्यान आनी अधिकारांनी सुवार्थ आमी प्रगट करूंक आनी तितल्याच खालतेपणान ती आमी मानून घेवन ही जिणी तुज्या मानाक आनी महिमेक फावो जाली तसली जावं हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जेजू क्रिस्ता ते भोव मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो आमचो मध्यस्थ कोण आमचो मिडिएटर कोण बापा आनी भुरग्यां मदें ह्या सर्ग आनी संवसारा मदें आमचो मध्यस्थ कोण आमचो मिडिएटर कोण जेजू वैमू गेल्या त्या शनवारा फादर जेरीन सांगिल्लें उतार ह्या जेजूक तुमी धरल्यार वयर सर्ग आनी बाप मेळटा आनी सकला ह्या पृथ्वेर जी येता पर्यंत पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका सांगाती जावन मेळटा कोणाक धरल्यार मध्यस्थ मिडिएटर म्हणल्यार जेजू क्रिस्ताचो सांगात धरल्यार ताज्या एकवटांत जी येयल्यार वयर आसा तो सर्ग आनी बाप आमकां मेळटालो आनी ह्या सकला पृथ्वेर आसता पर्यंत देवाचो पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका सांगाती जावन चलोवन व्हरतलो आमेन प्रेज द लॉर्ड देखून कोणाक तुमी आयकूंक आयल्यात कोणाक मेळोवंक आयल्यात कोणा लागीं उलोवंक आयल्यात कोणा सांगता बसोवंक आयल्यात भावान आमकां बऱ्यांतलें बरें सांगलें न्ही गी मनशा लागीं काबार जाता पदवेदारा लागीं काबार जाता अधिकाऱ्या लागीं काबार जाता रायां लागीं दिवन दिवन काबार जाता पूण आमच्या सोम्या लागीं केदींच काबार पळयान गी 2025 वर्सां म्हळें पूण ताज्या पयलीं नातुल्लो गी कितलीं हजाराच्या हजार वर्सां जावन शेतामानाच्या शेतामानांत जावन हो जेजू दिवनूच आयला न्ही गी कृपा शांती मोग दया बोगसाणें ताज्या लागीं काबार जाला गी या जाता गी काबार मोगाळ भावा भयण्यानो केदींच काबार जायना भरोन ओमतोच्या मापान न्ही गी तर आज आमी आयकोवया देवाचे उतर तुमी जाणात ह्या पवित्र बायबला ह्या देवाच्या उतरा प्रमाणे जायतीं पातकां आसात वैमू ह्या पातकां पैकी व्हडले पाताक खंयचे म्हण विचारल्यार कितें म्हणटात तुमी अविश्वास मनशांचो अविश्वास कितलें आयकल्यार कितलीं वर्सां आयकल्यार मनशाच्या काळजांत देवा विशयांत भावार्थ उपजाना अविश्वास आसा हेंच व्हडलें पाताक मोगाळ भावा भयण्यानो जेजून म्हळां न्ही जायत्या गड्यांनी हे दुश्ट आनी नश्ट पिळगे कितलीं वर्सां हांवें तुमच्या सांगाता रावचें गी म्हणून कितें म्हणलें हे शीस पळया 3.5 वर्सां ताच्या सांगाता आसून तांचो भावार्थ उपजाना अविश्वास पयस वसाना तुमी बायबलांत वाचल्यार जायते जेजू जर येवन म्हणटात न्ही सोम्या आमचो अविश्वास पयस कर म्हणटात शिशी म्हणटात सोम्या आमचो अविश्वास पयस कर आनी आमचो भावार्थ वाडय म्हणटात कित्याक विश्वास उपजाना कित्याक आमी भावार्थांत घट जायना गेल्या त्या हप्त्यांत फादर जेरीनी सांगलें आज भावा विक्रमानी आमकां सांगलें न्ही कितें आयकलें तुमी त्या संवसारांत देवसारान कितें केलां जायत्यांची अविश्वासी मनां कितें केल्यांत कुरडी केल्यात खंयची मनां कुरडी केल्यात अविश्वासी विश्वास ना तसल्यांची मात्र ताणें कुरडी केल्यात आनी ह्या सुवार्थेंत आसा उजवाड सुवार्थेंत आसा परजळ तो पळय नाशें तो आयका नाशें आनी जैत जोडी नाशें केलां वैमू आनी गेल्या त्या हप्त्यांत फादर जेरीन सांगलें संवसारांत जायत्यांक आळशी करून दवरलां कितें केलां आळशी केलां पूण आमकां सुटसुडी केलां गी ना आज आमचें मन ताणें कुरडें करूंक शकला गी तो ना आमचें मन कितें केलां उक्तें केलां पवित्र केलां ताजी वळख घेशें केलां आमकां आळशी केलां गी ताणें ना पळया 6:15 आमी घरांत हांव सोडटां पुरा काळोख आसता फुल्ल काळोख आमी कडपाडी पावतना 7 वरार पावतना कडपाडी उजवाड जाता ताच्या पयलें काळोखच आतां तुमी पयसल्यान येतली काळखाकच सोडतात वैमू आमकां आळशी केलां गी आमकां कशें केलां सुडसुडी केलां मात न्हय कितें केलां फुटफुडी केलां पूण जायत्यांक हें देवाचें उतर आयकल्या उपरांत विश्वास उपजाना कित्याक भावार्थ घट जायना कित्याक कारण कितें म्हणल्यार मनशाची खंत कितें कारण मनीस आसा 50 kg वैमू ताजी खंत आसा 70 kg ಒಟ್ಟು तो आसा 130 kg
तुजी वेट कितली 50 kg जाल्यार त्या वेटा परस चड मनशाक खंत आसा फाल्यां कितें घडटलें भविश्यांत कितें जातलें फ्युचर कितें जातलें गी म्हणून फाल्यां आमी आसांव गी ना गी आमकां कळीत आसा गी पूण फाल्यांची खंत आसा गी ना पळया एक फावटी जेजू मार्ताक मेळटा वय मू मार्ता कोण लाजाराची भयण मार्ता आनी मोरी लाजार मरण पावता वय मू जेजू येता आनी मार्ताक मेळटा मार्ता म्हणटा सोम्या तूं हांगा आसलोय जाल्यार खंडीत म्हजो भाव मरतो ना म्हणटा जेजू कितें म्हणटा मार्ता तुजो भाव जिवंत उरतलो म्हणटा मार्ता कितें म्हणटा पुनर्जीवनपणाच्या वेळार तो जिवंत उरतलो म्हण हांव जाणा सोम्या म्हणटा पळया जेजू आयचें उलयता मार्ता भविश्यांत आसा जेजू केदाळाचें उलयता तो आजच उरतलो आतांच उरतलो म्हणटा ही मार्ता कोणाक तूं केदाळा पुनर्जीवनपण म्हणून कोणाक म्हणी खबर आसा हांगा आसल्याक आमकां ती खंय आसा पळय भविश्यांत आसा भविश्याची खंत फाल्यांची खंत पोरवांची खंत भुरग्यांची खंत आनी कोणाची आमकां खंत त्या खंती वरवीं आमकां कितें जाता हें उतार आयकल्ले आमचें तें विश्वास उपजाशें करिना भवार्थ घट जायशें करिना जेजूनी सांगलें जेजून हो संवसार सोडच्या निमाण्या दिसांनी ताणें सुवार्ता परगट करतना एक उतार सांगलें हांव गेल्या उपरांत पवित्रत्म येतलो आनी ह्या संवसाराक गुन्यांवकार करतलो म्हणलें वय मू खंयच्या विशयांत गुन्यांवकार करतलो म्हणलें पातका विशयांत नीती विशयांत आनी नीती फैसला विशयांत पाताक कसलें ताणी म्हजेर विश्वास दवरलो ना पाताक हें जो आसलो जो आसा फुडें येवचो आसा तो सर पदवेदार देव हांव म्हणून ताणी म्हजेर विश्वास दवरलो ना हेंच तुज्या आनी म्हज्या पाताक मोगाळ भावा भयणानो आनी कांय पाताक ना जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरूं ना हेंच एक व्हडलें पाताक जेजू ह्या संवसारांत आसलो जाल्यार ताच्या संबंधांक तो चिडकाल्लो गी आवयक चिडकाल्लो गी भावांक चिडकाल्लो गी कुटुंबांक चिडकाल्लो गी ताच्या गांवांक चिडकाल्लो गी ताच्याच आवयक तो कितें म्हणटा जाणान गी बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक गी म्हणटा आवय कितें म्हणटा तुमी तुमच्या आवयक बाये म्हण सांगून पळया 2 दीस ती वाटची ना तुमकां कितें रे 9 म्हयने जल्म दिवन म्हाका बाये म्हणटाय आंटी म्हणटाय आवय म्हणा गे म्हणून 2 दीस ती वाटची ना अर्थ कितें गी म्हणल्यार 30 वर्सां हांव तुजो जावन आसलो पूत जावन आसलो आतां हांव तुजो न्हय आतां कोणाचो म्हज्या बापाचो आतां हांव म्हज्या बापाचो तुजो न्हय जेन्ना आमकां भावार्थ उपजाता आमी ह्या संवसाराची न्हय कुटुंबाची न्हय मनशांची न्हय आमी सरस्पराची मोगाळ भावा भयणानो आनी निजायकी विश्वासी मनीस म्हणल्यार कसो आतां तुमी एका घरा उदक मागोवंक गेल्यात म्हूण चिंता एक ग्लास उदक दी बाये ह्या बाबा म्हणटात उदक दिल्या उपरांत थँक्यू म्हणटात की उदक पिवच्या पयलेंच थँक्यू म्हणटात उदक दिवन पियेल्या उपरांत तुमी थँक्यू म्हणटात वय मू पण विश्वासी मनीस पयलेंच देवाक अर्गां दिता थँक्यू म्हणटा जेजून देवाक अर्गां दिल्लें अजापान जाल्या उपरांत ती पयलेंच 5000 लोकांक वाडच्या पयलें गे उपरांत पयलें अर्गां दिलें लाजाराक जिवंत करच्या पयलें गे उपरांत विश्वासी मनीस मेळच्या पयलेंच देवाक अर्गां दिता मेळटा वरेक तो राखोर रावना आनी विश्वास म्हणल्यार कितें तुका मोगाचें आसा पळय तें तुवें सोडिची तुका कितें मोगाचें संवसारांत आसा पळय तें तुवें देवा खातीर सोडून दिवचें हो विश्वास आज आमी आयकुया देवाचे उतार हो विश्वास तुका आनी म्हाका आसता जाल्यार मात्र आमी सोम्या सांगता जियोंक जाता सोम्याच्या एकवटांत रावोंक जाता वय की न्हय कोणाक विश्वास ना पळया भावार्थ ना पळया तांणी सोम्या सांगता रावोंक एक दीस येतली एक हप्तो येतली 1 म्हयनो येतली मागीर कितें जातलीं ती सोडटलीं जायना रावोंक आमी हांगा आसा पुरा क्रिस्तांव आसा मू पुरा क्रिस्तांवांचो कोणी अन्य जातीचे आसात गी ना आतां ह्या क्रिस्तांवाच्या धर्मांत जियेत जाल्यार कितें आसा म्हण बायबलांत कांय बरयलां गी कांय बरोवना पूण जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत तूं आनी हांव जियेता जाल्यार तुमकां कांय म्हणे आसा म्हण बरयलां गी बरोवना बरयलां आसा बींग वीथ जेजस जेजू सवें आसल्यार जेजू सवें जियेल्यार जेजूच्या एकवटांत तूं आसाय जाल्यार तुका आनी म्हाका कितें कितें देवान बसयलां तें आज आमी आयकुया जाय गी आयकूंक बायबल हातांत आसा गी सगळी बायबल हातांत घेया आनी ताच्या एकवटांत आसतना कितें कितें आमकां मेळटा कितें कितें आमी जोड घेवयेत कितें कितें बापान भासयलां त्या विशयांत आमी ध्यान करया गे आमी पयलें आयकुया एपेसकारांक बरयलें 15:2 क्रिस्ताच्या एकवटांत जियेताना आमकां कितें कितें भासयलां पळोवया एपेजियन चॅप्टर 2:6 वाच क्रिस्त जेजूतय
एकवटान जियेतल्यांक आमकां ताणें जिवंत उठयलीं आनी ताचे सुवें शिंयेसणार बसचो अवकाश करून दिलो. कितें कितें आसा क्रिस्ताच्या एकवटांत जियेतना तुका आनी म्हाका हो जल्म मात्र न्ही, 70-80 वर्सां मात्र न्ही, ही जिणी काबार जाल्या उपरांत बी आनी एक पुनर्जीवनपण आसा की ना. ह्या पुनर्जीवनपणा मुखांतर आमकां खंयसर बसचो हक्क आसा खंय? सिंहासनार बसचो हक्क मोगाळ बाबा भयण्यानो. 5 वर्सांगी 10 वर्सांगी न्ही, सदांकाल शाश्वत कोणाक जाय? पुनर्जल्म कोणाक जाय? ह्या सर्गीच्या सिंहासनार बसचो हक्क कोणाक जाय? ताणें कोणाच्या एकवटांत रावोंक जाय? क्रिस्ताच्या एकवटांत रावोंक जाय. तूं क्रिस्तांव जातींत आसाय, क्रिस्तांव धर्मांत आसाय, रोमन कॅथोलिकांत आसाय म्हळ्यार तुका आनी म्हाका कांय बरोवंक ना. बरयलां गे कांय म्हणे? सांगा पळया बायबल वाचल्ली. हांव रोमन कॅथोलीक म्हळ्यार तुका कांय बरोवंक ना. हांव क्रिस्तांव तुका कांय बरोवंक ना. हांव म्हज्या जातींत आसा तुका कांय बरोवंक ना. पूण क्रिस्ताच्या एकवटांत आसाय जाल्यार तुका आनी म्हाका बरयलां. जॉबा विशयान तुमी आयकलां वय मू? जॉबा विशयान कितें कशें आयकलां तुमी? ताज्या विशयांत बरयल्लें. तो एक प्रामाणीक मनीस, नितीवंत मनीस, देवबिरांतीचो मनीस आनी जायतीं ताज्या लागीं कितें आसली? ग्रेस्त मनीस म्हूण बरयलां न्ही गी. करी आसलीं, उंटां आसलीं आनी गाडवां आसलीं, हजारांनी आसलीं वय मू. तुमी सांगा जॉबाची ग्रेस्तकाय कितें गी म्हणून? ती करी ताजी ग्रेस्तकाय गी, गाडवां ताजी ग्रेस्तकाय गी, बकरे ताजी ग्रेस्तकाय गी, ताजे बायल आनी भुरगीं ताजी ग्रेस्तकाय गी. ताजी ग्रेस्तकाय कितें सांगा म्हाका? बाबार्थनी देवान ताका घाल्ली वोयी ती जावन आसली तिजी ग्रेस्तकाय. कित्याक तो देवा सांगाताच जियेतलो. देवान घाल्ली वोय आसा पळय प्रोटेक्शन, ती बेली म्हणटा हांव, ती ताजी ग्रेस्तकाय. जेन्ना देवान घाल्ली वोय गेली ताजें सगळें गेलें गी वचोना. सगळें गेलें. जेन्ना तूं देवा सांगत आसाय, क्रिस्ताच्या एकवटांत आसाय, देव तुजे भावानी एक वोय घालता आनी ती वोय आसता बरें तुजी सगळी ग्रेस्तकाय आसा, नांव आसा, पदवी आसा, अधिकार आसा. ती वोय देव काडटा जाल्यार मागीर तुका आनी म्हाका कांय दवर घेवंक जायना. देखून देवाच्या भिरांतीन जिवचें कितलें गरजेचें म्हण आमकां हांगा कळटा. जेन्ना देव भिरांत सोडताय, देवाचो सांगात सोडताय, देव ती वोय काडटा. आनी वोय काडल्या उपरांत जॉबा लागीं भुरगीं ना, ग्रेस्तकाय ना, करी ना, गाडवां ना, काय म्हणे आसा गी मागीर? कांय ना. देखून हिंदेंत बरें म्हणटात, ज्ञान का पीछा मत करो, विश्वास का पीछा करो म्हणटात. कोणसा पीछा करो? जाणवयांच्या फाटल्यान वचा नाकात. आज जायतीं जाणवया फाटल्यान तो ब्रदर, तो पास्टर, ती सभा बदली ते रावतात. जाणवया फाटल्यान वचा नाकात, विश्वासा फाटल्यान वचा. खंयच्या फाटल्यान वचा जी? विश्वास. आज हांव एक विश्वासी मनीस म्हूण तुवें सांगाची. ह्या लोकां मुखार साक्ष दिताय जाल्यार हांव एक विश्वासी मनीस म्हूण तूं साक्ष दी. गेले त्या शनिवारा फादर जेरीन सांगलें, जाणवाय आसा जाल्यार आमकां जाणवाय आसा म्हूण कोणेय सांगूंक नजो म्हणून आयकलें तुमी? कित्याक जाणवाय मनशाक कितें करता? हंकारी करता. आनी हंकारी मनीस देवातावन पयस वेता मोगाळ बाबा भयण्यानो. देखून आज तुवें आनी हांवें सांगचें जाल्यार आमकां विश्वास आसा म्हणून. विश्वास आसतना हिंदेंत म्हणटात, गिरा हूं लेकिन हारा नहीं हूं. गिरा हूं जरूर लेकिन हारा. पडलां पूण सलवना. पडलेलें कोण पळयता? मनीस पळयता, संवसार पळयता. पूण देव तुका आनी म्हाका सलवंक दिना. ताज्या सांगात आसतना तो तुका उठयता, तो तुका सांबाळता. पळया, जाणवयांच्या फाटल्यान तुवें आनी वचूंक नजो की कोणाक कितली जाणवाय आसा. तो ब्रदर, तो पास्टर, तो ह्या जाका आमी पळोवची गरज ना. जाणवाय आमकां कितें करता? 1 कोरिंथियांच्या 8:1 नायका, 8:1 नायका. जाणवाय तुका आनी म्हाका हंकारी करता म्हणटा देवाचें उतर. आनी आतां बोंब्यांक भेटयलेल्या खाणा विशयान तुमी सांगतात ते प्रमाणे आमकां सक्तं की जाणवाय आसा म्हूण आमी जाणाव. पूण ही जाणवाय आमकां हंकारी करता. कितें करता? आतां खंयची जाणवाय हंकारी करता हें तुका आनी म्हाका कळीत जायची. ताज्या की पयलें जाणवाय म्हळ्यार एकच जाणवाय आसा की कितली जाणवाय आसा? टायप ऑफ विजडम म्हणटा आमी. एकच तराची जाणवाय आसा गी? ना, जायत्या थरांची जाणवाय आसा. पळया, सर्गींची जाणवाय आसा, देवाची जाणवाय आसा, जेजू क्रिस्ताची जाणवाय आसा, पवित्र आत्म्याची जाणवाय आसा, देवदूतांची जाणवाय आसा. आसा गी ना? देवचाराची जाणवाय आसा. आसा गी ना? ह्या प्रतिमेची जाणवाय आसा गी ना? आसा. बुकांची जाणवाय आसा गी ना? बूक म्हळ्यार जाणात न्हू, आमी कॉलेजीक वयता, इस्कालाक वयता, डिग्री करता, बुकाची जाणवाय आसा. ह्या सर्व जाणवायेंत एक जाणवाय तुका आनी म्हाका हंकारी करिना खंय. ती खंयची जाणवाय आमी आयकोवया?
जाकोबाचें पत्र वसवर 3:17 वळयका ही एक जाणवाय मात्र तुका नेमका अहंकारी करिना सादी बळी करता. जेम्स चॅप्टर 3:17 ऐका. पूण वयर तावन लाभता ती जाणवाय पयले सुवातेर नितळ सांगतस समाधानाची बळी सुदर्शन वर्तत असली, दयाळेन भरलेली, बऱ्या करण्याचे फळ दितली आनी पक्षपात आनी कपटीपण नातलेली. आता म्हाका सांगा, वयर तावन आयिल्लो कोण? जेजू क्रिस्त सोमी. वैरतान आयिल्लो कोण? पवित्रात्मो. या जेजू क्रिस्ताची जाणवाय तुका नेमका कितें करिना? हंकारी करिना, सादी करता, भोळी करता, समाधानी करता, सोसणी करता. पवित्रात्म्याची जाणवाय तुका नेमका कितें करता? सादी करता, भोळी करता, समाधानी करता, सोसणी करता. देखून वयर तावन आयला ती जाणवाय त्या जेजू क्रिस्ता सांगता जी येताना आमी हंकारी खेदींच जायना. मोगळ बाबा भयणानो, जेजू क्रिस्तान कोणाची खुशी केली न्ही गी? बापाची खुशी केली. एक दीस केली गी, काल आमच्या बरी शुक्रारा मात्र गेली गी, शनिवारा मात्र गेली गी, जल्माताव ना मरणापर्यंत, खुर्साच्या मरणापर्यंत ताणें कितें केली ताजी? पळया, तुम्ही जाणात जेजू क्रिस्ताक धरलो वय मू, ताज्या एका शिसान जुदासान ताका कितें केलें? विक्रीत केलो, विकलो वय मू, 30 नाण्यांक विकलो, ताका धरलो आनी त्या राया मुखार हेलो न्ही गी. ताचे मुखार फटकिरे साक्षी हाडले गी, हाडून कसले साक्षी हाडले? फटकिरे साक्षी म्हळ्यार ताणें करिनातलें केलां म्हूण सांगयलें वय मू. पिलाताक कळीत आसलें गी ना, ताचे मुखार सगळे साक्षी उबे केलात ते फटकिरे म्हूण पिलाताक कळीत आसलें वय मू. पळया, जेजू त्या वेळार काय म्हणून उलयता गी, वयल्या वयर फटकिरे साक्षी, फटकिरे विटनेस ताका दिताना तो कांय उलयना. पिलाताक कळीत आसा. पिलात कितें म्हणटा? तूं कित्याक उलयनाय गी म्हणटा वय मू. जेजू वो गे आसा. कित्याक जेजू वो गे आसा? कांय उलयना. कित्याक म्हळ्यार खंय म्हणी जेजू उलयलो जाल्यार वो पिलात ताजेर दया दाखयता आनी ताका सोडता. त्या दाळा देवाची खुशी जाता गी. पळय न्ही गी, देवाची खुशी करच्या खातीर आपूण निर्दोशी जाल्यार तो उलयना. मोगळ बाबा भयणानो, आपूण पत्की न्हय म्हणची साक्षवरेक तो दिना. कित्याक तो उलयता जाल्यार त्या वेळा पिलात दयाळी जाता आनी ताका सोडताना देवाची खुशी. आनी देवाची खुशी जायना तुका नेमका सुटका आसा, सोडवण आसा गी. आज आमकां पत्के म्हणचे पैसल आसता आसले, आज क्रिस्ताच्या एकवटान तूं आनी हांव आसल्या वरवीं, क्रिस्तान तें बलिदान दिल्ल्या वरवीं आज तुका आनी म्हाका पत्के म्हणचे पैसल. रोमन चॅप्टर 8:1 ताज्या ह्या जाणवयेंत जी येताना तूं आनी हांव पत्के न्हय, आमी खोटे न्हय, आमी संवसारी मनीस न्हय. रोमाकारांक बरयलें पत्र 8 पयली वळयका. तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जी येतल्यांक आतां गुन्यांवकार म्हणचे पैसल लाबाना. कित्याक जेजू क्रिस्ताच्या एकवटा उदेशी जीव दितल्या आत्म्याच्या कायद्यान पातकाच्या आनी मरणाच्या बांदपासांतली तुमकां निवारल्यान. आतां तुमी सांगा, संवसार आमकां देवाची भुरगीं म्हणटा गी केदाळा म्हणी? कोणी म्हणी सांगलां गी तूं देवाचें भुरगें, तूं देवाचें बाळ, देवाचो पूत, देवाची धूव म्हण कोणी सांगतात गी? संवसार आमकां कितें म्हणटा? आमी कितें करता पळया वायट तें तेंच्या दोळ्यांक दिसता, त्या प्रमाणे ते आमकां उलयतात वय मू. पूण देवाचें उतर कितें म्हणटा पळया, तूं क्रिस्ताच्या एकवटांत आसाय जाल्यार तूं पातकी, तूं गुन्यांवकार न्हय. हें तुमकां खचित जालां गी उतर? खचित जालां गी? हें खचित जायची. हांव गुन्यांवकार न्हय, हांव पातकी न्हय. कित्याक कोण म्हजे सांगात आसा? कोणाच्या एकवटांत हांव जी येता? जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत हांव जी येता. तेणें पाताक धुवन काडलां गी? काडूना. पळया, सोडयतना आशिर्वाद आसा गी ना, तो आशिर्वाद किर्तनांत दावीद राय तो आशिर्वाद कसो उलयता पळया. पाताक काडलें, गुन्यांवकार काडलें, कसलो आशिर्वाद आतां बसयता पळया. तो कसो दावीद राय उल्लेख करता पळया. साम 133:2 आणि 3 वाचबे. कीर्तनाचो बुक वाचर 130 आणि 3 वळ 2 आणि 3 ऐका. तो आशिर्वाद कसो एक उल्लेख करता पळया दावीद राय ताच्या कीर्तनांत. माथ्यार गल्ल्या काडावयल्यान वोंवत्या आरोनाच्या काडावयल्यान ताच्या आंगवस्त्राच्या गळापर्यंत वोंवत्या सुगंध तेला सारकें तें. आतां आरोनाचें माथें, आरोनाचें खाड हांगासरी केला वय मू. आरोन म्हणल्यार कोण? पर्ना सोल्ल्यांत याजक वय मू. आतां आमचो याजक कोण? आमचो मेल्कीसेदेक याजक कोण? जेजू क्रिस्त वय मू. तो याजकी वय, राई वय मू. आतां आमचें माथें कोण? उसरायल्यात गी हांगा माथ्या वयल्यान देंवता म्हणटा. आमचें माथें कोण? क्रिस्त आमचें माथें, सोमी आमचें माथें. तुजें आनी म्हजें माथें कोण? सगळीं सांगा पळया. सोमी म्हजें माथें. हें तुजें माथें न्ही, सोमी म्हजें माथें. आतां सोमी माथें जाल्यार खाड आसा. आरोनाच्या खाडाक हांगा सरी केलां. खाड म्हळ्यार मॅच्युरिटी. कितें जावन आसा?
ल्हान भुरग्याक खाड येता गे भुरग्याक खाड येना खाड हेजेर एक प्राय आसा वय मू म्हाका दिसता एक 18 वर्सां उपरांत मिशिव आयिल्ले खाड आयिल्ले हांगा क्रिस्ताक तुजे माते करून घेतना तुजी वाडावळ जाते वयता मॅच्युरिटी जाते वयता आनी त्या दळा मोगाळ भावा भयणीनो कसो हांगा उल्लेख करता पळय दावीद राय क्रिस्त तुजें मातें क्रिस्त तुजो याजक आनी त्या क्रिस्तांत तुजी वाडावळ जातना आशिर्वादा बेसावां कशें देंवतात पळय तिसरी वळयका सियोन पर्वताचेर सियोन पर्वताचेर देवोन येतल्या हेर्मोनाच्या दवा सारकें तें कसले आशिर्वाद आनी मुखार कित्याक थंयसर सर्वेस्पर आशिर्वाद घालता कोणाचो आशिर्वाद कोणाच्या एकवटान जी येताना क्रिस्ताच्या एकवटान जी येताना तुका पुनर्जीवनपण तुका देवाचें सिंहासन आनी पत्के म्हणचे पैसाल गेलें तूं गुन्या मुखार न्हय आतां सर्वेस्पराच्या आशिर्वादाक योग्य जाल्लो मनीस तुका आनी म्हाका क्रिस्त कर सोडता मोगाळ भावा भयण्यानो कसले भाग पळया तुजे आनी म्हजे कितले वर्स ते भाग पळया आनी कितें क्रिस्ताच्या एकवटांत आसतना आनी कितें जाता पळया जुवांचो म्हणजे लवस्वर 14 तिसरी वळ आमी आयकुया जॉन चॅप्टर 14 वर्स 3 वाच क्रिस्ताच्या एकवटांत आनी कितें कितें आसा हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक हांव पाटी येवन तुमकां म्हजे सवय आपोवन व्हरतलो पळया आमचे ह्या संवसारांत मोगाची मनशां आसात वय मू आवय आसा बापाय आसा बायल आसा घोव आसा भुरगीं आसा कुटाम आसा सैरी दैरी आसा ह्या मोगाच्या मनशां खातीर आमी मागणें सोडटा रेतीर सोडटा देवाचे उदार सोडटा सगळें सोडटा वय मू निमाणें तांच्या खातीर आमी इतलो त्याग करना निमाणें आमकां जाणी खंय वरेक व्हरून पावचें पोंडा लागीं न्ही शिमेत्रे लागीं व्हरून आमची डेड बॉडी दवरून कितें म्हणटात सासनाचो विशेव सर्वेस्परा ताका लाबय आनी निरंतर प्रकाश ताचेर फांकय ताज्या उपरांत कांय म्हणी तांकां आमची खंत आसा गी तो खंय गेलो म्हण ताका कळीत आसा गी तो खंय पावलो म्हण ताका कळीत आसा गी तुमकां एक बरो धाकलो दिता म्हज्या गांवचो म्हजें घर तें एंडाक आसा मागीर ताज्या उपरांत 5 सेंट्स थंय गव्हर्मेंटान 5 सेंट्स दिला थंय एक भाव आसलो जीव आसलो तरणाटो लग्न जाल्लें केरळाची एक ताका चली मेळिल्ली 6 वर्सांची एक चेडूं भुरगें आसलें ताका स्वीटाची आंगोड आसली काले म्हणटात तें बेकरी तो स्वीट करतलो हें स्वीट करन जायत्यांक तो थंय वांटतलो आनी एकदम पियेतलो रात दीस पियेतलो पियोन लढाई करचें झगडें करचें आनी ताजी साल मस्त पाड आसली निमाणें ताजें बायल आसा पळय सोण्ण केरळा गेलें तें 6 वर्सां चेडवा भुरग्याक घेवन गेलें आतां पियोन 30 आनी 5 वर्साच्या प्रायर ह्यो कितें जालो अंतरलो हार्ट एटॅक जावन तो अंतरल्या उपरांत मागीर आमीच पुरा वचून ताजे मोरणाची रीत पुरा करन आमच्या वाड्याचो इगर्जेंत व्हेलें इगर्जेंत मोरण दवरलें पाद्र्याबान शर्माव दिलो आनी कसलो शर्माव दिलो त्या दिसा जाणान गी ताज्या भावार्थाचें झूज तो झुजला अखेर पर्यंत ताजो भावार्थ ताणें सांबाळला आतां नित्यवानपणाचो मुकोट ताका हांवें म्हणलें सोम्या असले आमाल पियोन सगळी रात दीस लढाई झगडें करन ताजे पतीन ताका सोड गेला असलो कसलो भावार्थ ताणें सांबाळला कसले नित्यवानपणाची जिणी तो जियेला ताका तें भाग जाल्यार आमकां पियेना जाल्यार कितले भाग आज मोगाळ भावा भयण्यानो फोंडा लागीं व्हरून सोडतात पळय थंयचेर आमचो विश्वास आसा फोंडांतल्या उपरांत तुका आनी म्हाका एका जाग्यार व्हरतलो आसा ताजेर विश्वास दवरा आनी कोणेंय तुका सांगलें की हांव येतलो तुका व्हरतलो आनी म्हजे सांगाता दवरितलो कोणें सांगलें ह्या संवसाराच्या राष्ट्रांच्या अधिकाऱ्यांनी रायांनी सांगलां गी पुढाऱ्यांनी सांगलां गी कोणेंय सांगना तेलें उतर स्वामी जेजू क्रिस्त उलयला आज ताजेर कित्याक विश्वास दवरूंक जाय हें संवसारीक जिवीत हें पयन तुजें आनी म्हजें निमाणें न्हय अखेरेचें न्हय ताज्या सांगात आसतना ताजे एकवटांत आसतना तसल्यांक ताणें म्हळें हांव येतलो आनी खंयसर हांव आसा थंय तुका कोणी म्हणे मेळटा गी चिंतून पळया मोगाळ भावा भयण्यानो कोणाचेर आमचो विश्वास कोणाचेर आमचो भावार्थ कोणा सांगाता तुवें आनी हांवें जियोंक जाय आमी चिंतून पळोवया आमच्या जातींत रावाजे गी आमच्या धर्मांत रावाजे गी आमच्या सभेंत रावाजे गी आज ह्या सोम्या सांगाता रावाजे गी कसले भासवणे ताणें केल्यात जुवांचो वांजेला वसर 15 चवथी वळयका ताजे सांगाता रावतना यथेश्ट फळ दिता म्हणटा जॉन चॅप्टर 15 वर्स 4 जेजून म्हणलें तुमी
मुझे ते एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे ते एकवटान रावतलो जशें एक फांटो वाली ते एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना तशेंच मुझे ते एक जावन रावल्या करीत तुम्ही फळ दिवंक शकना. पळया मग भाव कितेंय काम करताय बिझनेस करताय या कितेंय करताय जाल्यार एक उसार पयलें जेजू तुजे खातीर तुज्या नांवान तुजे खातीर कितें म्हणाजी सोम्या हें तुज्या नांवान करता आनी तुजे खातीर करता म्हूण केन्नाय तूं लॉस जावचो न्हय सकला पडचो न्हय कित्याक सोमी जेजू क्रिस्त सदांय उखलूंक आयला वयर काडूंक आयला सकला घालूंक येवना. सोम्या हें तुज्या नांवान करता म्हूण आनी तुजे खातीर करता म्हळ्यार ताज्या नांवान आनी ताजे खातीर म्हळ्यार उपरांत कितेंय जाता पयलो मान कोणाक दिवंक तुवें त्या सोम्यांक दी. तुज्या फळांत तुज्या देण्यांत तुज्या बिझनेसांत तुज्या काजारी जिवितांत तुज्या वेळांत हर एकाचें प्रथम फळ सोम्यांक दी आनी पळय तुका कशें तो फळ दितलो पळय ताज्या एकवटांत रावतना कितेंच तुजें पाड जावचें ना लॉस जावचें ना न्ही गे. कितल्या बरो दाखलो न्ही गे फांटो वाली तें एकवटान आसल्यार मात्र फळ दिता वय मू नाजाल्यार फळ दिता गी दिवंक जाता गी. बाबान कितल्या बरो दाखलो दिलो न्ही गे आमच्या ब्रदर विक्रमान वायनाडांत घडीत घडलें वय मू वय गे न्ही. एक पर्वत कोसळ्ळो मागीर आनी एक कोसळ्ळो न्ही गे. रात सगळो एक गांव कितें जालें रात गांवच काबार कितें जालें म्हण घडोवंक तांकां खबर वरेक जावना. त्या भावान सांगलें आमकां कशें खंयच्या रितीन राखलां पोसलां सांबाळलां वय मू वय गे न्ही. आज पर्यंत आमी ह्या संवसारांत चलोवन आसा जिवन आसा मोगाळ भावणी न्हू ताचो आदार कितलो कृपा कितली सांगात कितलो. आतां ताच्या एकवटांत रावचें म्हणल्यार कितें म्हण सांग पावल सांगता रोमाकारांक बरोवन हांगा आमी जरूर आयकूंक जाय ताच्या एकवटांत रावत जाल्यार कितें गरजेची. रोमन चॅप्टर 6 वर्स 10 आनी 11 वास. तुमी घरा वचून हो सगळो वाचा 1 ते 23 पर्यंत तुमी वाचा. एकवटान कितें कितें आसा म्हण सगळें पावलून तें बरयलां पण आमी हें उतार वाचया. रोमन चॅप्टर 6 10 आनी 11 वास बाय. तो मेल्ल्यान ताचेर पातकाक कसलोच अधिकार ना आनी तो एकच पावटी मेलो आनी आतां आपली जिणी तो देवा पासत जियेता. तशेंच तुमी पातकाक मेल्यात आनी क्रिस्त जेजूच्या एकवटान देवा खातीर जियेतात म्हूण समजून घेया. आतां ताजे सांगाता जियोवचें ताजे एकवटान जियोवचें म्हळ्यार आमी पातकाक मरोवंक जाय. खंय मरोवंक जाय. पटी मारन चोरी करन अन्याय अधर्म व्यभिचार आदार आमी क्रिस्ताच्या एकवटांत जियोवंक जायना. ह्या संवसारांतलें कितें मेळेपण आसा पळय तें घेवन आमी क्रिस्ताच्या एकवटांत जियोवंक ताज्या एकवटांत जियोवचें म्हळ्यार आमी पातकाक पयलें मरचें मोगाळ बाबा भयणान. अब्रामा विशयांत आयकलां मग तुमी. अब्राम कोण भावार्थ्यांचो बापय देवा म्हाका नितीवंत वय मू. ताज्या विशयांत देवान एक उतार बरयलें खंयच्या कितल्या प्रायर म्हाका भारी अजाप जावचें 99 वर्सांच्या प्रायर देवान ताका अशें सांगलें वय मू. कितलीं वर्सां 90 आनी 99 वर्सांच्या प्रायर ताका अब्रामाक देवान कितें म्हणलें गी म्हळ्यार अब्राम म्हजे हुजीर निश्कळंक चल म्हणलें. कशें जालां जी म्हाका हांवें चिंतचें न्ही 99 वर्सांच्या प्रायर हाका कळंक आसलो गी. पळया जिणी पळया 99 वर्सांच्या प्रायरी तो कितें करते आसा फटी मारते आसा. बायल म्हणच्या बदला कितें म्हणते आसा भयण म्हणते आसा. जायत्या फावटी देवाक आयकनासतना साराकच आयकता आयकून ताणें वांगडी वाट धरलेली आसा. आतां तुमी तुमच्या लेगी एक विचारता तुमकां जल्म दिल्लीं आवय बापाय तुमच्या मुखार आसात म्हूण चिंता. त्या आवय बापाय मुखार तुमी सोरोपी येतात गी सिगरेट ओडतात गी व्यभिचार करतात गी. जाप दिया म्हाका. टेल मी कुछ तो बोलो. तुका जल्म दिल्ले आवय बापाय आसात तांच्या मुखार सोरोपी येताय गी व्यभिचार करताय गी चोरी करताय गी. त्या बापा मुखार कशें करूंक जाता तुका. तो बाप पळयता म्हण तुका कळीत आसा गी आसा गी. मोइजेन एक मर्डर केलें वय मू. मर्डर केलें वय मू. मर्डर कर मुखार पळयलें फाटीं पळयलें तिशीन पळयलें इशीन पळयलें पुरा कुशीन पळयलें. वयर पळोवंक उडा सुद्दां ना. वयर पळोवंक तो पळयता की पळयना. आज तो पळयता जाल्यार कशें पाताक घेवन जियोंक जाता मोगाळ भाव भयणीनो आमी तुमी. पातकाक मेल्ल्या शिवाय क्रिस्ताच्या एकवटांत जियोंक जायना म्हणटा. आज विश्वास म्हळ्यार कितें तूं पाताक करिनाय कित्याक तूं देवाचो मोग करताय. देवान तुका नेमका स्वतंत्र केला वय मू. केला की करूं ना. कोणा थंय स्वतंत्र केला क्रिस्ता थंय तुका म्हाका स्वतंत्र केला. पळया ही पृथ्वी देवान स्वतंत्र केला गी करूं ना. पृथ्वीक स्वतंत्र दिवना. एका वर्साक एक सुत्तू काडीची कितले
एका वर्साक या पृथ्वीने एक सुत्तू काळीचे पृथ्वीक स्वतंत्र करू ना सूर्याक स्वतंत्र केला हांगी ना सकाळी उद्याला सांजेर वचून बुडाचे दिसाक एकच राऊंड मारूंक हांव जाल्यार 5 राऊंड मारता आसलो तुम्ही 10 राऊंड मारता आसल्यात बाईक घेवन सूर्याक एकच राऊंड मारूंक ताका स्वतंत्र चंद्रमाक नखेत्रांक स्वतंत्र केला हांगी ना रातीक मात्र येवंक कोणाय की स्वतंत्र करू ना देवाच्या हेर रचनेक पूण ताणें तुका आनी म्हाका मात्र स्वतंत्र केला कित्याक स्वतंत्र केला पाताक करूंक गी नाही पळया पाताक करियेत तुवें नेवें स्वतंत्र केला पाताक करियेत वय जाल्यार तूं करिना कित्याक जेजू म्हजो मोग करता हांव जेजूचो मोग करता जेजू म्हाका पळयता देखून हांव पाताक कोण आमी तशें बगल्लें आसा गी आज हें भोगाजे तो पळयता आमी चारी कुशीन पळयता पूण वयर पळोवंक आमकां उडास आसा ना तांतू 23वी वळ वाचबे निमाणें दोनांक इनाम आसा पदकाक इनाम आसा क्रिस्ता समेत जियेतेल्यांक इनाम आसा दोनी इनामां मुखार दवरता प्रायज आसा पळया पदकाची मजुरी मरण पदक करतल्याक मरण दवरलां पूण देवाचें धर्मार्थ देणे क्रिस्त आमच्या सुम्या जेजू थंय आमकां लभलां तें ससनाचें जिवीत देवूंचार सांगाता जियेताय तुका मरण दवरलां क्रिस्ता सांगाता जियेताय तुका जिवीत दवरलां खंयचें जाय जी तूं हिंसून काड हांव हिंसून काडटा म्हाका जाय आशिल्लें दोनांयचे प्रतिफळ आसा दोनांयक इनामी आसा प्रायज आसा खंयचें जाय तुवें आनी हांवें जेजू सांगाता 12 जाण शीस आसले पळय मू तांचें नांवां कळीत आसात गे तुमकां ती गरज ना एकल्याचें नांव कळीत आसतालें पुरो कोणाचें स्वामी जेजू क्रिस्त खाल आज आनी सदां सर्वदा तोच ताजें एकल्याचें नांव कवड आसला पुरो 12 जाण शिसाचें आमकां उगडास धरूंची गरज आसा ना ताणें ताज्या सांगाता 12 जाणांक 12 जाण आसले वय मू दोगांकी सैतान म्हणला कोण सांगा पळया जुदासा की ताणें सैतान म्हणला पेद्रू की ताणें पण पेद्रून कांय सोरलें गी पयशे सोरल्यात गी कांय ताका लुटलें गे सोम्यांक चडून हें केलां गे लेकासरान कांय करूंक ना देखून तो पाटी आयलो गी येवना तो पाटी आयलो ताणें पाताक करूंक ना तो फाटी आयलो तुमी जाणात मोगाळ बाबा भयण्यानो जुजे विशयांत आयकलां मू जुजे कोण जुजे जाकोबाचो पूत कितले पूत जाकोबाक 12 पूत वय मू तातूंत एकलो कोण जुजे जुजे पाताक कर्ण जैलांत गेल्लो की पवित्रपणान जैलांत गेल्लो पवित्रपणांतच जैलांत गेलो देखून सरस्पर ताजे सांगता जैलांत आसलो म्हणटा देवाचें उतर खंय आसलो सरस्पर जैलांत आसलो बंदेंत आसलो सरस्पर तूं पवित्रपणान जैलांत गेल्यार जैलांत सरस्पर आसा आनी तूं पाताक करण्या सभेंत आयल्यार सभेंत तुजे समेत क्रिस्त ना आतां चुप्प जाली बरं इगर्जेक गेल्यार पाताक तें क्रिस्त तुजे सवे ना पाताक बायबल वाचताय क्रिस्ताचो पवित्रत्व तुका चलयना पवित्रपणान बंदेंत आसाय जैलांत आसाय थंय पवित्रत्व आसा थंय सरस्पर आसा पावल बंदेंत आसलो वय मू पाताक कर्ण गेल्लो की पवित्रपणा खातीर गेल्लो पवित्रपणांत जैलांत आसलो देखून देवाचो पवित्रत्व ताका बंदेंत चलयतलो आनी तो बंदेंतान पत्रां बरयतलो खंयच्यान पत्रां बरयल्लीं पावलून बंदेंतावन पवित्रत्व ताज्या सांगत आसलो कित्याक पवित्रपणा खातीर सोम्याची सुवार्ता प्रगट करच्या खातीर तो जैलांत गेल्लो देखून हांगा म्हणटा जुजे बरी या पावलू बरी बंदेंत आसल्यार जैलांत आसल्यार सरस्पर तुजे सांगात आसा पवित्रपणान जियेताना मात्र उगडापणाचो बूक वाचवारी 1:16 वाचबे थंय तावन क्रिस्त आमचो मोग करता थंय तावन क्रिस्त आमचो मोग करता रेवलेशन चॅप्टर 1:6 क्रिस्त आमचो मोग करता ताणेन सपल्या रक्तान आमकां आमच्या पातकांतले सोडयल्यान ताणें ताज्या पवित्र रक्तान तुका आनी म्हाका आमकां आमच्या पातकांतले सोडयलां आनी देवाची ताज्या बापाची सेवा करचे खातीर आमकां एक यज्ञीक रायकुळी केल्यान आतां तुमी सांगा आमकां पातकांतले सोडयलां सुटका दिला परत पातकांत पडोंक गी ह्या संवसाराचे गुलाम जावंक गी कित्याक आमकां सोडयलां देवाची बापाची सेवा करूंक ताजी सेवा करूंक ताका प्रगट करूंक ताका विश्वासी रावूंक आमी म्हणटा न्ही सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय सेवा करूंक जाय क्रिस्ताच्या एकवटांत आसतना तुजे पाताक आसा गी तुजेर देवाचो क्रोध आसा गी तुजेर तो काडला म्हणटा आनी देवाची सेवा करूंक तुका आनी म्हाका ताणें योग्य केलां तयार केलां म्हणटा आनी ह्या क्रिस्ताच्या एकवटान तूं आसतना तुवें कितेंय मागल्यार देव तुका दिता खंय जो हांव वांजेल वसर 15 7वी वळयका जॉन चॅप्टर 15:7
ताच्या एकवटांत रावून कितेंय तुवें मागल्यार तें तुमकां मेळटा म्हणटा जेजून म्हणला. तुम्ही मुझे थंय रावशात जाल्यार तुम्ही म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी मुझे उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जालें कितेंय तुमी मागयेत आं. तुमकां तें मेळटलें. तुम्ही मागणें करतात गी, मागतात गी. आतां सांगा, मागणें तुमी केदाळा करतात? एकलो बांद्यार खंय, एकलो सकाळी खंय, एकलो सांजेर खंय. सडावत आमी मागणें केदाळा करचें गे म्हणल्यार न्ही गी. सगळो दीस काम करन, भोंवन पुरा कामां करन, निमाणे ती पुरासण जाल्ली कूडवर निमाणे आमी कोणा म्हाका उबे दवरता? सोम्या म्हाकार मागण्याक उबे दवरता. त्या दाळा जांबायो कितें, आळसाय कितें, पुरासण कितें, तिशीन कितें, इशीन कितें, पोळोचें कितें न्ही गी. केदाळा मागणें करीची सांगा न्ही. पंत्यार उठोन कितें करीचें? जेजूचे जीस बारी मागणें करतले न्ही गी. मागणें करतले कितें कितें करतले तुमच्या बरी सांगा न्ही. केदाळा जेजून मागणें सुरू केलें म्हणून चिंता ते कितें करतले? पट्टा ताका न्ही देतली. पळया मातेवाचो वांजेल, मार्काचो, लूक ना काडचे नाका आतां. मातेव, मार्क, लूक, जुआंव चारय वांजेलान पळया खंयसर जेजून मागणें सुरू केलां थंयसर तांकां बरी. पूण जेजून कितें म्हणलें? ताळणेंत सांपडां नासलेल्या खातीर तुमी कितें करीचे? जागे रावचे. आनी कितें करीचे? कितलें वर? आतां थोडी कितें चिंता, आमचो क्रिस्तांव धर्म कितें चिंता जाणान गी. वो खाली एक वार मागणें केल्या जालें. देखून आयताराचो खाली एक वार मात्र आमचें मिसाचें बलिदान जाता एक वार जाता वय मो इतल्यांचो चिंतलां. पूण जेजूचे सारकें तें उतार वाचूंक ना तांणी आयकूंक ना. जेजून कितें म्हणलां? खाली ताळणेक सांपडां नासलेल्या खातीर एक वार मागणें. कित्याक? ताळणी येयनासलेल्या खातीर एक वार मागणें. आतां तुमी सांगा, हांव हांगा प्रिचींग करूंक आयलां, तुमकां देवाचें उतार दिवंक आयलां, हांगा येवच्या पयलीं हांवें कितले वरां मागणें करीचे? तुका आज सेवा सांगा, तूं वॉलंटियराची सेवा दिवंक आयलाय, तूं कांतारां गावंक आयलाय, सोम्याच्या सेवेंत आयलाय, तुवें येवच्या पयलें कितली वरां मागणें करून येवंक आसा? कारी ताळणें तर पडना नासलेल्या बरी एक वार सांगलां जेजून. मुगाळ भावा भयण्यानो, आतां म्हजी लायफस्टायल हांव तुमच्या मुखार, म्हाका काणयो सांगची संवय ना, ते जोक सांगचे काणयो सांगचे बंद केलां. आतां आय प्रीच वाट आय प्रॅक्टीस म्हणचें हांवें. कितें हांव जी येता पळय तें मात्र हांवें उलोवचें. म्हजी आमची लायफस्टायल हांव तुमकां सांगता, आमचें डेयली रुटीन कशें म्हण तुमकां सांगता. म्हज्या घरान ते गांव आसात, हांव, म्हजे पती आनी म्हजे भुरगे अनिशा. अनिशा हांगा आसल्यार आमी तेगाय आमी हांगा सभेक येता, सभेंत आमी मागणें करता, नाजाल्यार हांव आनी शांती आमी येवनूच आसा. घरा गेल्यार आमचे कुटुंबाचें प्रेयर आसा, फॅमिली प्रेयर, आमचें मागणें आसा सांगाता घेवन, तें मागणें आसा. ताच्या उपरांत मुगाळ भावा भयणीनो, सकाळीं रांदपाचें ताका काम आसा, हांव म्हजें देवाचें उतर घेवन हांव बसतां, ताका ताचें काम आसा, म्हाकाय म्हजें काम आसता, दुसरीं कामां पुरा करता. दनपरां 2 वरां जेवण जाल्लें तक्षण तें ताज्या रुमान, अनिशा ताज्या रुमान, हांव म्हज्या रुमान, 4 वरां वरेक आमी आमच्या रुमांत आमी भायर येना. हें डेयली रुटीन आमचें. आमी कितें करीचें? मागणें करीचें. क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलो क्रिस्ता बरी मागणें करता. जेजून कितें म्हणलां? कितें म्हणलां? देवाक प्रिचर जाय गी, शिकोणदार देवाक जाय गी. देवाक कोण जायची? खरे आराधक म्हाका जाय म्हणटा देव. प्रिचर ताका नाकात, शिकोणदार देवाक नाकात. सोम्यान म्हणलां म्हाका खरे आराधक जायची. कोण जायची सोम्यान? खरे आराधक जायचे. कांतारा म्हणटले देवाक नाकात, प्रिचर देवाक नाकात, शिकोणदार सोम्याक नाकात. सगळें ताज्या लागीं आसा. तो देण्यांनी भरोवन आसा म्हजो सोमी, तुजो सोमी. कसो भरोवन आसा? सगळ्या देण्यांनी तो भरोवन आसा. तो खऱ्या आराधकांक सोदून आसा. अत्म्यान आनी सतान आराधन करतल्यांक सोदून आसा. मातेवाचो वांजेला वचोर 26 वळ क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलो कितें करता ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 6:6 जेजून म्हणलें तो कितें करता ताच्या एकवटांत आसल्याची जिणी कशी आसा. पूण तूं मागतना तुजे गुपित कुडा भितर रीक, दार दम आनी थंय गुपित आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग. खंय वचूंक आसा? गुंपल्ली गोविंदा म्हणून सांगो ना जेजून. आतां आमी हांगा मागणें करूंक येवना, आमी निजायकी कित्याक आयला? आमी सुवार्ता आयकोंक आयलां, देवाचें उतर आयकोन भावार्थान घट जावंक आयलां. मागणें आमच्या घरांनी. सोम्यान म्हणलें गुपित आसा तें खंय वच? त्या कुडान कोण तुका राखोवन आसा?
स्वामी तुका राखोन आसा, बाप तुका राखोन आसा, पवित्र आत्मा तुका राखोन आसा गुपित आसल्या कुडांत. आता तुम्ही काय कितें म्हणशात, म्हज्या कोरो घरांत कूड ना स्वामी हांव म्हणटाय. तूं आतां कूड म्हळ्यार समजता मू, ही कूड न्ही. पात्रां बांदता त्या फुडें सांगला कूड म्हळ्यार कितें, रूम रूम. आतां तूं म्हणटाय म्हाका कूड ना म्हणून. हें कूड खंय आसा, हें कूड खंय गेल्यार तुवें करियेत. तूं बसार वयताना हें कूड करियेत, ट्रेनीर वयताना हें कूड करियेत, रेल्वार वयताना, प्लेनार वयताना हें कूड करियेत, काजार मटोवन गेल्यार तुवें हें कूड करियेत. तूं ह्या सभेंत आसाय आतां ह्या वेळार हें कूड करियेत. हें कूड म्हळ्यार तुकाच तुवें एक सुरो दवरूंचें. तुकाच तुवें एक सुरो दवरूंचें. थंय तुका स्वामी मेळटा, थंय तुका बाप मेळटा, थंय तुका आत्म्याचें मिलन जाता. त्या दाडा तूं भरताय आत्म्यान सक्तेन. तुकाच तूं एक सुरो कितलो वेळ दवरिताय चिंतून पळय. मागणें म्हळ्यार हें गुंपल्ली गोविंदा हें मागणें न्हय. मागणें म्हळ्यार तूं एक सुरो बापा सभेन कितलो वेळ काडताय. तूं एक सुरें कितलो वेळ ह्या सरस्पर संगता मेळताय. क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलो बापाच्या एकवटांत आसा. लुका 6:12 वेळा जेजूनी मागणें केला आनी कितलो वेळ केला ऐका. लूक चॅप्टर 6:12 कितलो वेळ ताणें मागणें केला. ताका कितें मागची गरज पळय आमी दिल्लेशें. त्या दिसांनी ते मागणें करूंक म्हूण एक दीस जेजू दोंगरार सोडलो आनी थंय सगळी रात ताणें देवा लागीं मागणें करून करसिली. कितली रात सुरेस्परा बापा. आमकां एक वार अर्दे वार भारी कश्टांचे न्ही. सगळी रात आमी खंयच्या फंक्शनांत कार्यांत रोसांत या थंयसर आमकां बसूंक जाता. पूण मागणें म्हणून सगळी रात कोणी म्हणे सगळी रात मागणें केल्ली आसात कितल्या लोकांत. ते नायट विजील आसात ती न्हय, एकलोच बसून पळया कोणी ना. जेजू मात्र एकलो. जेजू एकलो मात्र सगळी रात बसून मागणें केल्लो. हांवें चिंतचें 5 उंड्यांनी 2 मसल्यांनी कितले हजार लोकांक वाडला. असल्या मनशाक मागण्याची गरज आसा की. मेल्ल्या लाजाराक कुसल्ल्या लाजाराक 4 दिसांनी उठयलां, कुसल्ल्या मोड्यां उठयलां जिवंत. असल्या देवाक मागण्याची गरज आसा की. उलया उदकाचेर चलोन गेला, उदकाचेर चलल्या देवाक मागण्याची गरज आसा की. उदकाचेर चलोन वेताना शिश कितें म्हणटात ताका, भूत म्हणटात वय मू. जेजूच्या जाग्यार हांव म्हणी आसलो जाल्यार थंयच मोरा म्हूण सोडता आसलो भूत म्हणल्याक. हांव म्हणी आसलो जाल्यार भूत म्हणल्या उपरांत ताणें हात दिलो की दिवना. ते वाऱ्या वादळ रावयलें गे रावना. तुज्या आनी म्हज्या खातीर कितलें सोसून घेता पळय तो स्वामी. ताका भूत म्हणलें, सैतान म्हणलें, देंवचार म्हणलें, बेलजेबूल म्हणलें. मागणें सोडूंक ना ताणें. बापा लागीं संबंध सोडूंक ना. कनेक्टींग विथ गॉड सोडूंक ना. आज आमचें मागणें कितलें. हांवें सांगतना तुमकां थोड्यांक बेजार जावंक पुरो. आज घरांत तें ना, शांती ना, समाधान ना, बिजनेस सारकें चलना, बायल सारकें ना, भुरग्यां सारकें ना. तुजें मागणें कितलें आसा हें सांग पयलें. तें काम सारकें ना, हें सारकें ना, भुरगे शिकना, घोव समाना, बायल समाना. जायते आमचे कंप्लेंट आसात. तुजें मागणें कितलें आसा. कुटुंबांत कितलो वेळ तूं एक सुरो जाताय. बापा सांगता दिताय, बापाक वेळ दिताय. आमकां वेळ आसल्यार थंय या, हांगा या, भोवंक या. जेजूके वशेंत आसलें, ताणें वशेंत आसलें. सगळी रात ताणें न्हिदून पडयत आसलें. क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलो मनीस सूर्य उदेवच्या पयलें भायर येता आनी सरस्वराक मेळटा. सूर्य उदेंतर तो सरस संवसाराक मेळटा. पळया सगळी रात बापाच्या एकवटान न्ही तो कुरपा जोड घेतलो आनी उपरांत लोकां लागीं वचून अजपां अद्भुतां विस्मितां करतलो की करनातलो. आनी कितली विस्मितां करतलो तितली सकत भायर वेतली. तो खाली जातलो. परत्यान बापा लागीं वचून परत्यान दिंब्यार पडून मागून परत्यान सकत जोड घेतलो. परत्यान संवसाराक वचून ती सकत तो होगडायतलो. आज आमी टीव्ही पळोवन मोबायलां पळोवन हें पुरा पळोवन आज आमची सकत होगडाय लागी आमी वाडोवन घेतला. आमी मागण्यार आसा. कसो जेजू बापाच्या एकवटांत जालो तसो तूं आसताय जाल्यार मात ताच्या कुडीचो हांव आनी तूं सांदो म्हणटा. नाजाल्यार आमी सांदो न्हय. रोमांकारांक बरयलें पत्र 12:4 आनी 5 ऐका. रोमन चॅप्टर 12:4 and 5. कसो तो मागण्यार आसलो, बापाच्या एकवटांत आसलो, तशें आमी आसतना मात्र आमी जाता ताच्या कुडीचे सांदे. रोमन चॅप्टर 12:4 and 5 वाच. जशें एक कुडीन साबार सांदे आसून हर एक सांद्यांक वेगवेगळें काम म्हूण आसा, तशेंच आमी साबार जण तरी क्रिस्ताच्या एकवटान आमी सर एक कूड. एक कुडीच्या विविध सांद्यां बरी आमी एकामेकां मेळोन आसा. आतां तो क्रिस्त कूड वय आमी कोण ताजे
सांदे आतां आमी सांदे जावन हांगा वावर दिते आसा गी ना हांव आतां क्रिस्ताचें तोंड जाला वय मू तूं आतां क्रिस्ताच्यो कान जालाय जाल्यार कितें जावं आतां न्हिदलो क्रिस्ताचो दोळो जावना आतां अशें नाकात तुमी न्हिदला म्हणल्यार सांगचें न्हिदोनात आतां हांव क्रिस्ताचें तोंड जाला तूं क्रिस्ताचो कान जाला हे भयण रेनिटा क्रिस्ताचें तोंड जाला ओडल बाबा जिल्सन आनी शरण आनी हांगा कांतारांक आयली वय मू ती क्रिस्ताचें तोंड जाली आतां तूं एक वॉलंटियर जावन काम करताय तूं क्रिस्ताचो हात जालोय वय की न्ही समजता मू पळया सांदे जायत्या रितीन आमी वावर दिता जायत्या रितीन तूं एकल्या कश्टात येल्याक आदार दिताय तूं क्रिस्ताचो हात जालोय एका पिडस्ता खातीर तूं मागताना क्रिस्ताचें तोंड जालोय एकल्याक तूं दया दाखयताना क्रिस्ताचो हात जालोय एकल्याची बिरमोद चिंतना तूं क्रिस्ताचें तोंड जालोय समजता मू पळया आज ताज्या कुडीचे सांदे म्हळ्यार अशें मोगाळ भावा भयणीनो कितें क्रिस्त करता तें तूं आनी हांव करतना आमी ताज्या कुडीचे सांदे बायबलांत बरयलें वाचलेल्या कुडे आमी ताजे सांदे जायना या कोणी पास्टर या याजाक सांगता तूं क्रिस्ताचो सांदो तूं जायनाय ताज्या एकवटांत आसलो मात्र ताजो सांदो जाता नाजाल्यार बापान सांगला न्ही गी ऐका जुवांचो वांजेल अवस्वर 15 दुसरी वळ ऐका पुरा सांदे न्हय कातरून उडयता म्हणला देवानच सांगला मुझे ते आसून जॉन 15:2 मुझे ते आसून फोल दिनतलो हरी एक फांटो तो खातर घालता पळया चिद्दिवन ऐका कोण जेजू थंय नांत पळया मागण्याक रितेक येना तांच्या विशयान देव उलयना देव कोणा विशयान उलयता कोण मागण्याक रितेक आयले आनी पळया तांचे लागीं देव उलयता म्हजे थंय आसा पूण फळ ना तसल्यांक कितें म्हणटा जेजू मुझे ते आसून फोल दिनतलो हरी एक फांटो तो खातर घालता बेजार करिनाकात थोडी आसात पळया आतां संवसारांत मागण्याक रेतेरेक इगर्जेक पुराव येतात एकवटांत आसा म्हण ड्रामा करतात एक्टींग करतात ओडली बाबा विक्रमान बरें सांगलां जेजूक कितें म्हणलां जुदा कुळयेचें शिव म्हणलां पूण देवचार कितें करता शिवां बरी म्हळ्यार कितें करता देवचार कितें करता एक्टींग करता ह्या संवसारांत एक्टींग करतलीं जायतीं आसात हांव सोम्यांची हांव एकवटांत आसा म्हूण दाखयतलीं सगळीं आसात पूण देवाचें उतर म्हणटा म्हजें तें आसाय पूण फळ दिनाय तसलो फांटो हांव कितें करतलो अर्थ देव तुका सोड सोडतलो मोगाळ भावा भयण्यान फळ दिनातलेल्यांक ह्या बायबलांत जायते तुमी आयका कायनांक पळया आदांक पळया आसा तिनांत जुदासाक पळया सावलरायाक पळयला जायत्यांक देवान सोडलां की सोडूना सोडलें देव कितें आशेता तें बरेंपण तुजें तान म्हजें तावन येना देव सोडता तुका आनी म्हाका सोडीची की धरीची जाल्यार कितें करीचे आमी पळ दिजे ताणें बरेंपण केलां तुवें तें बरेंपण मुखार सावन व्हरूंक आसा तो विश्वासान जियेला आमी विश्वासान जियोंक आसा तो बापाच्या एकवटांत आसलो आमी रावोंक आसा आज ह्या संवसारांत तुमी पळयल्यार जायतीं पळया घडी सभा बदलितात वय मू पास्टर बदलितात शिकोणदार बदलितात ह्या हप्त्यांत ह्या सभेंत तुमी आनीक हप्त्यांत पळया आनीक हप्त्यांत पळया आनीक सभेंत आनीक पास्टर आनीक ह्या जागा फाटल्यान वतात कित्याक अशें जाता लोकांक कित्याक अशें जाता ऐका हेब्रांक बरयलें 15:2 पयली वळ सांपावल कितें म्हणटा ऐका हिब्रूज चॅप्टर 2:1 सांपावल कितें म्हणटा कित्याक लोक सभा बदलिता पास्टर बदलिता एका जाग्यार लोकांक थीर रावोंक जायना ह्या पासत आमी आयकल्ल्या संदेशांतय आमी विशेष लक्ष दी जाय नातर आमच्या वाटेंतून आमी पयस सरचो संभव आसा आमी आयकता वय मू तुमी आयकोन आसात मू सांपावल म्हणटा आयकल्यार पावना म्हणटा आयकल्ल्या संदेशाक आमी कितें दिजी खाली लक्ष म्हणना विशेष लक्ष दिजे म्हणटा आमी कितले वर्सां आयकोन आसा कित्याक म्हळ्यार पळय आज लोक ती सभा ही सभा तो पास्टर ह्यो पास्टर बदलिते रावता कित्याक बदलिता जाणान गी संदेश चीत दिवन जिणी बदलूंक तो तयार ना देखून तो सभा बदलिता तो पास्टर बदलिता तूं आतां सांग वो चीत दिवन तुवें आयकलाय आनी जिणी बदलिला तुका खंय बदलूंचे गरज आसा गी मागीर ना आज कित्याक लोक थंय धांवता हांगा धांवता जिणी बदलूंक नाका देखून मनशांक सोदून धांवता पास्टरांक सोदून धांवता सभा बदलिता लक्ष दिवना संदेशाक खाली लक्ष न्ही विशेष लक्ष दिजे म्हणटा मोगाळ भावा भयण्यानो पळया लक्ष दिताना जिणी बदलाता की बदलाना मागीर कांय बदलूंची गरज ना खंय सोदून वयची गरज ना आतां तुमी चिंता ह्या हप्त्यान तुमी हांगा येयल्यात येवच्या आतां तुमी आतां आनीक हांगाच आनीक आसा वय मू थंय गेल्यात म्हूण चिंता
थंय गेल्यार बायबल काय बदली आसा गी बायबल बदला लागी देवाचे उतर बदला लागता या सोमी बदलाता गी काय म्हणजे थंय नवें आसा गी नवें म्हणल्यार कांय ना पूण जिवें आसा सोम्या थंय कितें आसा सोमी जेजू क्रिस्त काल आज आनी फाल्यां सदां सर्वदां जिवें नवें कांय ना सोम्या थंय पाद्रेबांनी एक हप्त्या पयलें सांगलां नवें कांय ना जिवें देवाचो विश्वासी मोग जिवो हर सकाळी तो जिवो सोमी जिवो ताजें उतर जिवें नवें कांयच हें जिवें आसल्याक लक्ष दी विशेष लक्ष दी नाजाल्यार तुवें आनी हांवें सभा बदलीचें पडटलें शिकोणदार बदलीचें पडटलें पूण खंय गेल्यार सोमी बदलाना बायबल बदलाना देवाचे उतर बदलाना संदेश बदलाना ताळो आपल्या सेवकांचो संदेश देवाचो सर्गींत तावन धाडला ताणें ताळो आपल्या सेवकाचो संदेश देवाचो सर्गींत तावन धाडला ताणें सभा बदलितली तुमचे मध्ये कोणी असल्यार पास्टार बदलितली तुमचे मध्ये कोणी असल्यार थंय हांगा धांवट काडटली असल्यार एक उतार ऐका मोगाळ भाव भयणीनो कुरपा खंयच्याय जाग्यार ना कुरपा खंयच्याय पास्टारांत ना कुरपा खंयच्याय सभेंत ना कुरपा देवाने संदेशांत दवरला म्हणटा खंय आसा कुरपा धर्मची कृत्य अवस्वर 20:32 वळयका ऍक्ट 20:32 कुरपा या संदेशांत दवरला नाही सभेंत नाही प्रिचर या पास्टर या याजकातय ऐका आणि आता तुमकां हांव सोम्या अधीन आणि ताच्या कुरपेवून संदेशा अधीन करता हा कोणा अधीन करता म्हणटा सांग पावलो हांव तुमकां सोम्यांच्या अधीन करता आणि कुरपेवंत संदेशा अधीन करता म्हणटा कुरपा खंय आसा तुम्ही ऐकूंच्या या संदेशांत आसा नाही सभेंत नाही जमतींत नाही शिकोणदारांत कुरपा मोगाळ बाबा भयण्यानो म्हाका थोड्यांचे आयकूंक मेळटा थंय गेली खंय हांगा गेली खंय ते कित्याक वेता पूण म्हाका समजना या संदेशान कुरपा आसा जाल्यार हांगा आसा गी ना या संदेशान कुरपा हांगा आसा जाल्यार दिल्ली गेल्यार मेळटा गी तुका कुरपा इस्रायल गेल्यार मेळटा गी कित्याक आमकां समजना कुरपा इगर्जेंत ना कुरपा सभेंत ना लाखाचे बिल्डींग बांदा कुरपा ना कुरपा तुवें आयकोवच्या संदेशांत आसा कुरपा हांवें परगट करच्या संदेशांत आसा आनी ती कुरपा म्हणल्यार कोण तोच सोमी जेजू क्रिस्त मोगाळ भावा भयण्यानो तीच तुका आनी म्हाका कुरपा तुमी खाली घरा बसून देवाचें उतर वाचते रावा तितलेंच तुमी कुरपेन भरतल्यात ही शिकोवण युट्यूबार व्हॉट्सॅपार येता वय मोगाची ती आयकाते रावा तुमी कुरपेन भरतल्यात कुरपा खंय सेल करूंक दवरला गी 1000 रुपये दी सायबा कुरपा घे म्हण खेमणी दवरला गी तशें दवरल्यार हांव वचून घेवन येता आसलो म्हणजे घर जागो पुरा विकून कार स्कूटी विकून हांव कुरपा घेवन येता आसलो पूण म्हाका आतां कळीत जाला हो संदेश हांव कितलो वाचता आयकता परगट करता तितलेच कुरपेन म्हाका सोमी भरते आसा तितल्याच कुरपेन हांव भरोन आसा आनी ही कुरपा तुका हांकारी करिना ही कुरपा तुका पातकी करिना ही कुरपा तुका गरवी करिना करता गी कुरपा तुका कुरपे सवे मेळयता तुमकां एक काणी ह्या गांवांत एक काणी आसली उडासा गी मांड कुरपण म्हण उडासा गी ती एकली ग्रेस्त मनीस आसली खंय धनीन आनी तिजे सांगाता एक काम करचें एक दुबळें भुरगें आसलें खंय म्हाका कोणें सांगल्ली हे रॉंग जाल्यार तुमी मागीर मदें सांगेत डोरीस बाय आसा ती का बरी करता माथ्या ती आसा एकली ग्रेस्त धनीन आसली तिजे सांगाता एक काम करचें भुरगें आसलें दुर्बळें कामाचें ही धनीन केदाळारी कोंत घेवन तेर्स म्हणून तासतेली खंय हे भुरग्या कामाचे भुरगें आयिल्ल्या वेळार धनीन लागीं मॅडम धनीनी म्हाकाय तें तूं कितें म्हणटाय पळय तें मागणें म्हाकाय करूंक शिकय म्हणटाना ही धनीन तें कामाचें न्ही गी तिणें म्हणलें खंय तूं खाली मांड करपण म्हूण गो म्हणलें खंय कितें म्हणलें तेणें सांगूंक सुरू केलें कशें जाणान गी त्या भुरग्यान देवाच्या मोगान आनी विश्वासान भरून मांड करपण म्हणलें पळय तें देवान आयकलें निमाणे ही धनीन ते बेड्डार कुसोन मरण पावली पूण हें भुरगें आसा पळय ह्या शांती समाधानाचें मरण पावन सोम्या सांगाता एक जालें खाली मांड करपण म्हणून पूण म्हणलें विश्वासान तिणें म्हणलें सोम्याच्या मोगान तिणें म्हणलें मोगाळ बाबा भयण्यानो काणी पूण जिणी आसा की ना काणयेन तूं कितेंय करताय सोम्याच्या मोगान आनी विश्वासान करतना ह्या संदेशाचेर विश्वास तुवें दवरतना आतांच ह्या घडये तुका देव कृपेन भरता तुजें उणेपण काडता तुज्या कुटुंबांतलें लग्नांतलें खाजारी जिवलें वायट सवेंत पडलें आतां ह्या वेळार ती कृपा तुका आपणायता
त्या संदेशान तितली सकत आसा मोगाळ भावा भयणानो. ह्या एका संदेशान हो सर्ग जाला, ही पृथ्वी जाला, ही भूमी जाला, दर्यो जाला, आकाश जाला, जाला की जावना. देवाच्या एका उतरान सगळें जाला. तितली कृपा आसा ह्या संदेशांत आनी तोच सोमी तो कृपेन भरला. आमी म्हणटा न्ही, दाविदाच्या बुदा म्हजी बीर मोद पाव, जेजू म्हज्या राया म्हज्या. दाविदाच्या बुदा म्हजी बीर मोद पाव, जेजू म्हज्या राया म्हज्या. तो बीर मोद पावतना तुका आनी म्हाका ताच्या कृपेन भरता मोगाळ भावा भयणानो. ताच्या देण्यानी तो तुका आनी म्हाका भरता. ह्या संदेशाक चीत दिया, संदेशाक विशेषताना लक्ष दिया, कित्याक हो संदेश कृपेन भरला. तो आयकतना, तो वाचतना, तो प्रगट करतना ती कृपा तुजेर आनी म्हजेर वाळोन येता. देखून सभा बदली नाका, शिकोणदार बदली नाका, खंयच्या शिकोणदारा तें कृपा ना, सभेंत कृपा ना, पिरगजेंत कृपा ना, आयकोनचें उतर कृपेन भरला. ते उतर परत्यान ऐका, परत्यान वाचबे. आणि आता तुमकां हांव सोम्या अधीन आनी ताच्या कृपेवून संदेशा अधीन करता. तुमकां वाडोवंक आनी पवित्र जाल्ल्या समेस्तांक लाभता त्या दायजाचे वांटेली करूंक तो संदेश शक्तिवंत म्हणयेत. संदेश कितें जावन आसा? फादर जेरी सत्यवंत नाही, ब्रदर अँड्रू सत्यवंत नाही, कोण सत्यवंत? तो संदेश सत्यवंत. पूण त्या संदेशाक तुवें आनी हांवें स्वीकार करतना तूं सत्यवंत जाता की जायना? आज फादर जेरी सत्यवंत कित्याक? आज हांव सत्यवंत कित्याक? ती तो संदेश आयकून तो संदेश प्रगट कर. त्या संदेशांत आमी जियेतना, एक जातना ती कृपा आमकां आसा की ना? ती सकत आमकां आसा की ना? ते बोळ आमकां आसा ना? ती सुडसुड आमकां आसा की ना? ती देणी जाणव आमकां आसा की ना? आसा. कित्याक म्हळ्यार तुका आनी म्हाका बापान जिवीत जावन कोणाक दिला? जो आमचे पयलें भद्रवस्वर 4-5 वळयका 9 वास, 9 वास. आमकां जिवीत लभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी धान देवान आपलो मोग आमचे ते उगडापो केलो. तुजें आनी म्हजें जिवीत खंय आसा? खंय आसा? कोणा सांगात आसा? कोणा थंय आसा? जायत्या फावटी पाद्राबान सांगलां आमी जीव घेवन आयिल्ले, पूण आज आमी जिवीत जोडला वय मू. कोणा थंय जोडले आमी? या परत वाच बाय ती वळ. आमकां जिवीत लभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी धान देवान आपलो मोग आमचे ते उगडापो केलो. देखून जिवीत कोणा थंय आसा? पिरगाचें जिवीत ना, सभेंत जिवीत ना, ह्या शिकोणदारां थंय जिवीत कोणा थंय आसा? त्या सोम्या थंय आसा जिवीत मोगाळ भावा भयणानो. ताच्या एकवटांत जियेतना तुका आनी म्हाका कितें आसा? हाज्या परस सोडलें काय म्हणलें संवसारांत आसा गी. आनी सोम्यांच्या एकवटांत आसतना तुका आनी म्हाका कृपा आसा. 2 कोरिंथियन चॅप्टर 12 वर्स 9 ऐका. कोरिंथकारांक बरयलें 2 भद्रवस्वर 12-9. ताजे सांगता जियेतना तो कृपेन भरता खंय तुका आनी म्हाका. पूण ताणें म्हळें म्हजी कृपा तुका पुरो, कित्याक मनशाचे अस्कत कायन म्हजी सगळी सकत दिसून येता. कितें पुरो म्हणलें? पयशे दिता म्हणलें गी जेजून? तुका इल्लें बॉल दिता म्हणलें गी? तुका इल्लें माथ्यार हात दवरलो सकला पडच्या बरी करता म्हणलें गी? कितें म्हणलें? तुमचे लागीं विचारता, एक सवाल विचारता. देव ताज्या सेवकांक चड बक्षिता की लोकांक चड बक्षिता? लोकांक चड बक्षिता, सेवकांक बक्षाणें ना. कोणाक चड बक्षिता? तुमकां तो चड बक्षिता, पूण म्हाका चड बक्षाणें. जुवा विशयान तुमी आयकलां वय मू, स्नान जातार जुवा विशयान ताका बंदेंत घालो एक फावटी वय मू. बंदेंत घालतना ताणें कितें म्हणलें? सोम्यांक ताज्या शिसांक सोम्या लागीं धाडलें वय मू. येवचो आसा तो तुंच गी, या आमी आनेकल्याची वाट पळयची गी म्हणलें. ताका जेजून कितें म्हणलें? कुरडे पळयतात, थोंटे चलतात, मोने उलयतात, देंवचार धांवतात, मेल्ले जीव जातात म्हणलें वय मू. अर्थ कितें? जेजू जुवांक म्हणटा हांव सगळ्यां खातीर करता, पूण तुजे खातीर करिना. कित्याक तूं देवाचो सेवक, तूं हें सोसूंक आसा. जेजू बंदेंत आसलो, जुवां बंदेंत आसलो, तो सोडोवंक येवना, देखून तो दुबावता. देखून जेजू म्हणटा हांव सगळ्यां खातीर करता, लोकां खातीर करता, पूण तुजे खातीर हांव करिना. तूं सेवक, तुवें सोसूंक आसा इल्लें. मोइजे विशयांत आयकलां मू. इस्रायल परजेन परत्यान पातकां केलीं, देवान ताका बक्षिलें. मोइजेन एकच पाताक केल्लें, देवान ताका म्हणलें दूद आनी मोव वळच्या देशांत तूं भितर सेवकांक अवकाश ना. लोकांक अवकाश आसा, सेवकांक अवकाश ना. ह्या पावल विशयान तुमी आयका. ताजे वस्तूर ताजे सेलोकान खंयच्या पेडेस्ताचेर उडयला, तो कितें जातलो? ताजो तुवालो धान दिल्यार पुरो कोणें आपडिल्यार मेल्ले वर एक जीव जातले, देंवचार धांवतले.
पूण ताज्या कुडींत आशिल्ली पिडा बरी ताज्या सेवकाक ना. ताज्या सेवकान सोसूंक आसा. हांवें सोसून तुमकां त्या सोंसणिकेची वाट दाखोवंक आसा. देखून स्वामी म्हणटा तुका बक्षाणें ना, तुका कृपा दिता. तुवें चुकोवन पडोवंक ना. कितें दिता? कृपा दिता. तें काम करूंक, सुवार्ता परगट करूंक, तुका लोकांक म्हजी वळख दिवंक, कितें बरें करूंक आसा पळय, तें सगळ्यांत हांव कृपा दिता. आनी ती कृपा पावता की पावना? ताजी कृपा आसल्यार तुवें आनी कितेंय करियेत मोगाळ भाव भयणीनो. करूंक जाता की जायना? कितेंय करियेत. देखून सगळे सोम्या खातीरच करा म्हणटा. 2 कोरिंथियन चॅप्टर 1:5 वाच. आमी कश्ट वावंट काडीचे म्हणटा. सोम्या सांगता खाली जियेवचें आनी आयकुचें न्हय. 2 कोरिंथियन चॅप्टर 1:5 वाच. जशें क्रिस्ताच्या कश्टांनी, जशें क्रिस्ताच्या कश्टांनी उदंड मापान आमी वांटेली जाता, तशें क्रिस्ता वरवीं बुजवणी दराळ मापान आमकां मेळटली. आतां पयलें बुजवण आसा की तेज्या कश्टांत आमी वांटेली जायची. पळया क्रिस्ता सोवें जिवचें म्हळ्यार ताजे एकवटांत आसचें म्हळ्यार ताजे सांगाता आमी कश्ट भोगचे जावन आसात. जेजून कितें म्हणलें शिसां की? कितें म्हणलें जाणात की? तुमचो कुरीस घेवन तुमी म्हज्या फाटल्यान कितें घेवन येचें म्हणलें? सगळीं सांगा. देंवचाराक पयल्यान भायर घाल, मागीर म्हजो फाटलाव कर म्हणलें की? देंवचार आमी खुद्द जाता एक पोटी. आमची जीण सारकी ना पळया. त्या दाळा देंवचार आमी खुद्द जाता. देखून तुज्या देंवचाराक पयलें भायर घाल, म्हज्या फाटल्यान येव म्हणून तुजो कुरीस घेवन. आतां तुमी चिंता तुमचो कुरीस कितें? पाद्रेबान एका शिकवण्यात सांगलें, जेरी पाद्रेबान, तुमी आयकलां न्ही की? एका याजकान शर्मावर सांगलें का येवच्या हप्त्यांत येताना तुमचो कुरीस घेवन येया म्हणून. कितें केलें एका दादल्यान? ते वाली दादले जाणा की पयले आशिल्ले वाली दादल्या बुराकाच्या, त्या वाली दादल्यांत बायलेक बसून माथ्यार घेवन आयिल्लो इगर्जीक. कोण ताजो कुरीस? आतां आमचो कुरीस कोण? आतां हांगा रेतीरेक एक भुरग्याक तूं आपोवन घेवन आयलाय जाल्यार तुज्या भुरग्यांचो कुरीस हांगा वय की न्हय? तुज्या भुरग्याक कुरीस तुका. त्या भुरग्याक तुवें हांगा सांबाळी जे ह्या सुवार्तेक आयकतल्यान कांयच अडकळ जावंक नजो. थोडी आवय आसात भुरग्याक हाडटात, सांतेंत सोडल्या बरी सोड सोडतात. हांगा मंडे मार्केटान सोडतात पळय भुरग्यांक, जात्रेंत सोडतात पळय तशें सोडतात. तशें भुरग्यांक सोडूंक ना. अरे आमचे ल्हानशे कुरीसच आमी घेवंक तयार नात. तुजे भुरग्यांचो तुका एक सांबाळूंक जायना जाल्यार हें जेजून पयलें हें सांगलां, तुमी तुमचे कुरीस घेवन येया पयलें, ते सांबाळा. आमी आमचेच सांबाळूंक जाय, हेरांचे काही सांबाळता. सोम्या सांगता कितें करूंक आसा? इले कश्ट काडीचे, इले वावंट काडीचे. खाली बसून आयकोन वेचें न्ही आर्गां तुका जेजू प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हणचें न्हय. आनी तूं भागीदार जावंक आसा. क्रिस्ताच्या एकवटांत जियेतलो ह्या सुवार्थेन कितें जाता? भागीदार जाता. ह्या हांगा कश्ट काडचे, ह्या कितलें वावर करूंक जाता करचें, सेवा करूंक जाता करचें, हेरां खातीर इल्लेशें वावर करचें. काही जायना दिंबेर पडून मागोंक म्हणी जाता की जायना हेरां खातीर? इतलें म्हणी करूंक जाता की जायना आमकां? तितलें म्हणी करियेत. मात्र न्ही निमाणें ऐका, वेळ जालो. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 12:57 ऐका. कोरिंथियन 57 वय सॉरी 15:57 वाच बाय. पूण आमचे सुमे जेजू क्रिस्त मरिफात आमकां जैत दितेल्या देवाक जावं अर्गां स्तुती. आमकां कितें मेळटा? ताजे एकवटांत आसतना जैत मेळटा. जैताची वाट जेजू म्हज्या जैताची वाट. देवान देवचारा सांगलें म्हाका आज ते जैत जिवीत सगळें बापान बसयलां ते क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा. मोगाळ बाबडीनो ताचे सवें जियेया, ताच्या माना खातीर ताच्या महिमे खातीर जियेया आनी पातकाक मरोन ताचो पाटलाव करा. आशिर्वादा बेसावांनी तो आमकां भरतलो. हेंच आशिर्वादा बेसावां आयकल्या तुमची जावं दी म्हण हांव मागता. बाप्पाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.